सगळी बिराविया सुरुवाती गायन करूया परमेश्वर राजवट चलयता Abaci ani budaci ani povidamiaci navi. Sorvis soviasu. Ogal penibano. Jesuanang Shisun Karle Vichun Karle Bautismor Devan Makan Tukai Vichun Kami Sukling Jeduchi Patlaudara Koshi Amicio Somsarant Chisuche Nis Goa Amisamka Kurpani Board Maguya आणि काय पावडी गोडे कमी पाटलावदरा कोशिंचियो रियाने सबार पातकाची दोक्सुने मागून बरोबर औपात की आणि तुमकाम बाव पुसो गुन्यावन सर्वन मोनान चितन तोरान वाईडा दारुन बोरी अबेन साइदी पातका ओमसो Episod pagwan sudan soglia dyota anipokam bau poshikadir Monodikorat Sor povedatio amshika matkam sasna chach vidakpom Hipovit misaची भेट आमी भेटयता संपलोल्या रोसारियो चुवावन दिसा हाच्या आत्म्या बसत आज एक वरस भरता कसलेय पातकाची गत आसा जाल्यार देवान सगळीं ताची पातकां भोगसून सर्गींचो वैभव सर्गींचो उजवाड ताका फाव करूंक खतखत्यांनी आमी सांत मागुया त्याच बरोबर मागण्यांक घालूंक मागता आज आपले लग्नाचे वरस संभ्रमता जॉन आनी वेरोनिका फेर्नांडीस तांचे लग्नीक जिविताचेर भरपूर आशिर्वाद पडोवंक आनी देवानूच तांकां सदांच मोगान एकवटान शांतीन सांबाळ म्हणून आमी मागुया त्याच बरोबर तूंय जें कितें मागूंक आयलें हे वेळार तुजी गरज भावार्थान देवा मुखार दवर क्रिस्ती एकवटाच्या हातोळ्यांत आमी आसा सगल्या क्रिस्तांवां बसत जे एक दुसऱ्या जोम्यांनी भितर सरल्यात ह्याय आमच्या भाव भयणां बसत आमी मागुया
आणि अधिक आमच्या मध्ये एक वोट बसल्या पुरो म्हूण मागुया. प्रार्थुया. बोधयाल बापा, रोजारियो तुझ्या बुधाच्या मोनाच्या दिसाचो आमी आज उगडास करता. तुझ्या मितपे नाशिल्ले काकृतीन ताका वेंगोय आनी तुझ्या भोगता सांगाती सासनाचें सूख फाव कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो करत येव तुझे सोब्यान पवित्र आत्म्याचे एकवटांची येतान राजवट चलयता. सासनाच्या सासना. आमेन. हेब्रेवांक बरयलोले किती वेले वाचप. बा भयणीनो, जितलो जेजू अदीक श्रेश्ठ कराराचो मोदेस्त तितले अदीक श्रेश्ठ मुण्यारपण ताका मेळ्ळें. कित्याक हो करार अदीक वर्त्या बासावण्याचेर स्थापलोलो आसा. खरें म्हळ्यार करारा विशीं कांयच एक वांकडें नासलें जाल्यार दुसऱ्या आनीक कराराची कसलीच गरज आसची नासली. तर तांचो गुन्यांव करून देवान तुमकां अशें सांगता, पळयात, दीस येतात म्हणटा सर्वेस्पर, आनी हांव इस्रायलाच्या घराण्या कडेन आनी जुदांच्या घराण्या कडेन एक नवो करार करतलो. तांच्या पुर्वजांक तांच्या हाताक धरून इजिप्त देशांतली हांवें भायर काडले तेन्ना हांवें तांचे कडेन करार केल्लो तसलो हो करार न्हय. ती म्हज्या कराराक विस्वाशी रावली नात आनी ह्या पासत हांवें तांकां सोडून दिल्लीं म्हणटा सर्वेस्पर. त्या दिसा उपरांत इस्रायलाच्या घराण्या कडेन हांव करार स्थापतलो तो असलो म्हणटा सर्वेस्पर. तांच्या मनांत हांव म्हजे नेम कायदे घालतलो आनी तांच्या काळजांत हांव ते बरयतलो. आनी हांव जातलो तांचो देव आनी ती जातली म्हजी परजा. सर्वेस्पराची ओळख घे अशें म्हणून शेजाऱ्यान आपल्या शेजाऱ्याक आनी भावान आपल्या भावाक आनीक शिकोवची गरज पडची ना. कारण तुमचे मदलीं व्हडलीं तशीं ल्हानां पर्यान सगलीं म्हाका वळखतलीं. कित्याक हांव तांचो चुकी बक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो आनीक उगडास करचो ना. नव्या एका कराराची खबर करून देव पयलो करार पोरनो जालो म्हूण दाखयता. तर जें कितें पोरणें आनी कोठारें तें शेकी नाच जावंक पावता. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. म्हणुया, मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. ताची भोक्ती कोत्तल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तली. जबाब. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीट आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गार थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी कोत्तलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीट चलोवन येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. उद्गार. Zui sobespora, zui sobespora, zui, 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 zui. Zui sobespora, zui sobespora, zui, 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 zui. Uttor mocha devace, Gozan
porta or pomoc radziwacie Baba Boltino bata Zoi sorbe spora Zoi sorbe spora Zoi, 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 zoi Zoi sorbe spora Zoi sorbe spora Zoi, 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 zoi Sorbe spor तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या दोंगरार चडून जेजून आपणाक जाय तांकां आपयले म्हणटच ते ताजेशी गेले आनी आपणा बरोबर आसचे पसत आनी प्रवचन करून तांकां धाडचे खातीर ताणें 12 जाणांक नेमले आनी पिडा रोग बरो करूंक आनी देंवचार काडूंक तांकां पदवी दिली आनी सिमांव पेद्रो म्हणून नांव घालें आनी झेबेदेवाच्या पुतांक जाकोब आनी हांचे भाव जुआंवाक ह्या दोगांक बोआनेर्जेस म्हणगे गोडगोडाचे पूत म्हणून आड नांव दिलें एर हे आंद्रे फिलीप बार्दोलोमियो तोमास आल्फियोचो पूत जाकोब तादियो कुर्बेवोन सिमांव आनी ताचो घात घेतलो तो जुदास इस्कारियोत जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ही वखणी तुका क्रिस्त मोगाच्या बडबानो एक खंय गांव आसलो ज्या गांवांत व्हडले वाज तयार करताले हो मनीस आसलो चायनातल्या भशेन असले मटेरियल वापरून हे वाज तो करतालो आनी हे वाज मिशनान घालून केले उपरांत ते कंप्लीट कशें दिसताले पूण ते अजुनूय कंप्लीट जावंक नासले म्हणटच तो कितें करतालो मनीस ते परत फोडटालो आनी उपरांत हे सगळे वाज हाचे कुडके परत एकठांय करून जी वेर कशी आयलेली आसा थंयसर गोल्डन फिलींग कशें घालून हे वाज अदिकूय सोबीत आकार तो दितालो आनी उपरांतूच ते सामके कंप्लीट जाताले मोगाच्या बडबानो असलेंच कितें आमी आमच्या सोबे मनशा सोबे जेजून केल्ले आमी पळयता आयज ह्या 12 शिसांक जेजून नेमले आमी जाणाव बारीकसाणेन जर तर आमी नदर मारली जाल्यार जेजून व्हडले व्हडले दोतोर इंजिनियर आदवोगाद असल्यांक विचून काडूंक ना पूण साद्या मनशांक खारव्यांक दोन वसुलदारांक जांकां दुडवांचो मोग आसलो तांकां पर्यंत जेजून विचून काडले म्हणटच मोगाल बिडवानो जेजून कसली क्रायटेरिया विचून काडली काय ह्या सगळ्या 12 जाणांक विचून काडूंक खंयची क्रायटेरिया ताणें वापरली काय हांव म्हणटलो खरेंच जेजून क्रायटेरिया विचून काडली वो प्रिंसिपल जो विचून काडलो तो जावन आसलो मोग द प्रिंसिपल ऑफ लव मोगान जेजून ह्या 12 शिसांक विचून काडले ते घोडेक उपरांत दुबावतले ते घोडेक नेगार वेतले वो आपलो घात घेतलो असल्यांक पर्यंत जेजून मोगान विचून काडले हय मोगाल बिडबानो बावतिस्मा वरवीं जेजून म्हाका आनी तुकाय मोगान विचून काडला आनी अशें आसतना वाज हांव म्हणटालो केलो म्हणटच तो कंप्लीट जावंक नासलो तो फोडूंक पडटालो आनी फोडले उपरांत हो मनीस वेऱ्यो आसल्यो त्यो भांगाराचे लायनींग घालून ताका अदीक सोबिताय दिता तेच भाशेन देव म्हाका आनी तुकाय आमी हुस्कोत जावं तरी आसतना
देव म्हाका आनी तुका विचून काडटा. आपल्या वावरांत, आपल्या मिसावांत कोण बरी आयज ह्या 12 जाणांक विचून काडले आनी उपरांत तांकां पाडयले. कितें करूंक? देवाचें राज परगटूंक. आमी जाणा थोडेच ते असले 12 जाण, पण सगळ्या संवसाराक तांणी देवाचें राज परगटलें. आनी आयज आमी पळयता आमचो क्रिस्ती धर्म आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलो आसा. म्हणटच मोगाल म्हणून कोण परी जेजून ह्या 12 जाणांक विचून काडले तेच भाशेन जेजून म्हाका आनी तुकाय विचून काडला. हें आमी ओळखून घेवंक गरज. आनी कोण बरी काळजीदारपणान ह्या शिसांनी वचून जेजूक परगटलो तेच भाशेन हांवें आनी तुवें जेजूक परगटूंक गरज. पूण मोगाल पडिमानो जेजूक परगटच्या आदीं ह्या शिसांनी कितें केलें काय? ह्या शिसांनी जेजू वांगडाक, जेजू बरोबर ते जियेले. हें गरजेचें. दिस इज इम्पॉर्टंट. जेजू वांगडाक वेळ सारप इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. जरी तर आमी जेजूक परगटलेल्या जाल्यार ताचो अनुभव आमकां आसूंक गरज. आनी ह्या शिसांक आमी पळयता जेजूचो अनुभव आसलो. जुआंव आनी पेद्रो आमी पळयता सादे खारवी ते जावन आसले, पूण उपरांत आमी पळयता ते वचून प्रवचन करतात. भियेनासतना, कोणाकूच भियेनासतना काळजीदारपणान ते जेजूक परगटतात. आनी सगळो लोक थोटाक जालो आनी जायते जाण उपरांत क्रिस्तांव जाले. मोगाच्या पडिमानो ह्या आधुनीक काळार देव म्हाका आनी तुका विचून काडटा. हें आमी ओळखून घेवया. कितली आमी असोक जावं, पण जेजून आमकां विचून काडल्यात. आनी कोण बरी हे भांगाराचे लायनीक घालून ह्या वाजांक सरशेवटी ह्या धोनयान आकार हाडलो, सोबिताय हाडली, तेच भाशेन जेजू म्हाका आनी तुका आमच्या जिवितांत सोबिताय हाडूंक सोदता. असले वेळार आमी आयती आसूंक गरज. कोण बरी आंकवार मारयेन म्हणलें ही आसा हांव दुनियाची चाकोण, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें सगळें घडोवं. आनी देवान जायतें बरेंपण तिजें सगळें उत्पन्न केलें. हें बरेंपण आयज म्हजे कडल्यान आनी तुजे कडल्यान देव हाडूंक सोदता ह्या संवसारांत. असले वेळार देवा मुखार आमी आयती जावया. जेजू बरोबर आमी वेळ सारुया. आनी जरी अशें आमी करतले जायतें बरेंपण ह्या संवसारांत येतलें. एके वाटेन आमी पळयता चोरयो, मारामारी, खून, बलात्कार वाडत चडत आसा. दुसरे वाटेन जायतें बरेंपण आमचे कडल्यान देव मागता. तर ह्या देवाच्या उल्याक आमी कान दिवया आनी आमी घडटा ते भाशेन बरेंपण ह्या संवसारांत शिपडावंक आमकां सगल्यांक ह्या मिसान कृपा आनी बळ मागुया. बिटून वेळार गायन करुया C43 वेदीचे उंड्या सोवे. वेदीचे उंड्या सोवे आमची गरज म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पवित्रा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक
आमच्या नाक्या पवित्र बेशादवा सर्वेस्पोर माननीय सर्वेस्परा रुसारियो तुझ्या पुताच्या मोन्नाच्या वार्षिक दिसाक आमी तुका वोमताव त्या फारीकपणाच्या आनी वाखाणणेच्या योजना वरवीं तुझ्या भोगतां बरोबर सासणांक तुका वाखाणूंक दोळालपणी ताका व्हर. ही आमची घालती मागणी मानून घे तुझ्या मोगाच्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांता युवता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पोपेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें थारोन मनशाकुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जिवणपण ताचे उद्देशी देवदूत तुका पोंडी पाठ करतात आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणांक संतोसतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन खोस्ट मरण सुसंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटले, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच पोरीं जेवण सदोसांनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटली, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरडाचें रगत पातकांचें बोगसोनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतली. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ पर गोठुया. तुझ्या कुसरांनी पुनर्जीवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत जेवंक वेतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर दिसतालोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वडय. सर्वेस्परा रुसारियो तुज्या चाकराची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो एक वरस आदीं तुवें आपोवन व्हेलो. जसो पवित्र सणां वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावंक.
पुनो जेवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भडीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखार मोल पळोवंक फाव कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरी देवाची माई संगती तुजो पोती भाग्योन जुजे भाग्यवन धोर्मृदा भाग्यवन फिलीप आनी जाकोब आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सोगल्या भोगतां बरोबर भाग्यवन जुजे वाजो बरोबर भाग्यवन सबस्त्यां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्याय संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक आमेन. रोसारियो ह्या आमच्या भावान जेजूचो शीस कसो दुबावेरेत जायतें बरेंपण विस्तारांच आसतलें तशें आसतना ताची देख आमच्या दोळ्या मुखार आमी धरुया आनी सदांच जेजूचे नीज पाटलावदारां कशी बरेंपण आमी विस्तारूंक जेजून शिकयल्या प्रार्थनांतल्यान आमकां आदार मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बोक्षितां तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणेर पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुपुंडरा जेजू क्रिस्ताची येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकादांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्रतेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेदान राजवट चलयताय सासनाच्या ससनाक आमेन. सोमयाची शांती सदां काल तुमचेय सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मायमोगान शांती दियात. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जी कोण कुमन्याव घेतात तांणी उबे रावचे म्हणून आमी मागता आनी यात्नेक तुमचे सोशी येतले आनी तुमकां कुमन्याव दितले अशें आसतना दाव्या हाताचेर तुमी घेवचो आनी उजव्या हातान तो मागीर शेवचो म्हणून आमची विनंती. गायन करुया D35 परमेश्वर म्हाका चलयता. Tuja na
Skåla lagis tuasay Por mesmor makatuluita Kais maka ude na salam Por mesmor makatuluita Kais maka ude na salam Mojeshi soda subo Sagati danya korya su Gotai di makatu ditai Gotai di makatu ditai Purmeswar makatu luita Kais maka une na salam Purmeswar makatu luita Kais maka une na salam O jab sam dusman podeta Ruchi jevon magvatai Dumdumi matya telgatai Dumdumi matya telgatai Purmeswar makatsua une na salam Purmeswar makatuluita Kais maka une na salam Bole por kurpadi sandis Gosloshi moche devtoli Devdana tuja mogachi Devdana tuja mogachi Purmeswar makatuluita Kais maka une na salam Purmeswar makatuluita Kais maka une na salam Pratuyam Baba Rosario तुझा पुदा खातीर पेटलेले हे बलिदान आमची मागणी तुवें मानून घे आनी तुजे काकृतीन ताची पातकाची सोरपदां दोन काड म्हूण आमी मागता तुझ्या पुदा जेजूचे नावी Amen सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे समेस्तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक Amen was Deutati sogli Sodaka chivi Sodaka bagi Jesu cer viswas Deutati sogli Sodaka chivi Sodaka bagi Sosara meli Moru na deva Amco Dev jivo Jiviaco Dev to Deva chamurian Somuncha jivi Deva chamurian
suceru is was, Tiu tăti sugli, sodă